पयली हेल्थाची प्रॉपर्टी, मागीर ती आयटीक गेली, तेजे पयली एग्रीकल्चर, मागीर आयटीक गेली. हांगासर आयटी हब येवपाचो आसलो, तो लोकांनी नाका म्हटलो. आतां हो प्रोजेक्ट येता म्हटल्यार प्रत्येक फावटी ते लोकांक टेस्ट करता की कितले लोक आमच्या विरुद्ध उबे रावतले ते पळोवया म्हणून. तो टेस्टिंग गव्हर्मेंट जाला डेफिनेटली. आनी आमकां टेस्ट करता. एक्चुअली लोकांनी पॉलिटिशियनांक टेस्ट करपाक जाय, पूण पॉलिटिशियन आतां लोकांक टेस्ट करपाक लागला. तो हांवें कित्याक जाला दिसता तुका? चड मेजॉरिटी तेंच्या सायडल्यान आहा म्हणून मत मारला, आनी काय मत मारला हांकां. त्या लोकांनी आतां मत हेंचो जिरोवपाचो वेळ येयल्लो आसा. दिसता 27 जातले म्हणून. तेच्या पयलींच जावंक आसा. तेच्या पयलीं पॉलिटिकल टर्न ओवर केन्ना तो इव्हेंट जातलो न्ही इलेक्शनाचो. तेच्या पयलींच हांगासर आतां येदे व्हडले प्रोटेस्ट जावपाचे आहा गोंयभर, आनी डेफिनेटली जातले. कित्याक न्हू आमच्या धर्मान म्हणटात पळय, तितून न्हू एक जे आसा हिंदू धर्मान की पापाचे घडे भरले न्हू काय मागीर ऑटोमॅटिकली कितें घडपाक जाय तें घडपाक लागता. आनी आतां देशभर जावपाक लागला. गोंयानूच आतां आयतारा दिसा हेंचें उपोशण सुरवात जालां, ते सायडीन हरमळा प्रोटेस्ट जालो. आतां गोंयान प्रोटेस्टाची संख्या आनी फ्रिक्वन्सी वाडपाची आहा. कित्याक हेंची अंधधुंदी जाल्लेले हेंचे पापाचे घडे भरलेले आहा. हे पापी लोक हे. चेंज जाता म्हणटा डेफिनेटली जातलोच न्हू. जगान चेंज ही जातलेली. तेंच्यांनी कितलेय सांगले आमी 50 वर्सां रूल करतले, 100 वर्सां रूल करतले म्हणून. कितलेय सांगले जाल्यार चेंज हो इनएविटेबल आहा, तो जातलोच. फकत टायमाची आहा. टायमूच सगळ्यान शक्तिशाली बलवान म्हणटा पळय, वेळूच बलवान आसता न्हू. सद्याक तेंचो टायम चल्ला आनी हर कुत्तेका दिन आतां येता, हो तांचो दिन आहा सद्याक चल्ला. गव्हर्मेंटाचें कितें आसता, लोकांक कितें जाय पळय तें हाडपाक जाय. आयज कितें आहा, लोकांक कितें जाय पळय थंयसर गव्हर्मेंट कांय पळयना, फकत डिस्ट्रॅक्शन करता. आतां सकयल पळयत जाल्यार तोय आहा. थंयसर लोकांनी आतां इतली वर्सां थंयसर काडले, आयुश्य हांगा काडलेलें आहा. भाजी रोयली, शेतां रोयली, तेच उदक जें आहा पळय थंयसर आयज आयुश्य काडलें सगळ्यांनी. आनी आतां कितें आहा, हे जे लोक सांगता आतां ते उदक तोय आहा पळय ते कवर जातले म्हणटा, लेक पिड्ड्यार जातले म्हणटा. हे प्रोजेक्ट जेन्ना येतले पळय हांगा, सीवेज लायन सगळी सकयल उदक पावतलें तेन्ना ते डिस्ट्रॉय जातले. लेक आहा पळय ते उड्राय जातले. त्या खातीर लोक झगडटा हे मोस्टली न्हू, सर्वायवला खातीर. जे फ्युचर जनरेशनान पळोवना पळय तांकां पळोवनी म्हणून हे डोंगरा बीन आहा पळय ते खातीर राखोवनी म्हणून. पूण आयज कितें आहा, आयज सरकाराक कितें पडलां, फकत डेव्हलपमेंटाचें पडलां, स्वार्थाचें डेव्हलपमेंट. हे लोकांचें डेव्हलपमेंट न्हू. आतां गांवचे लोक जेन्ना आपल्याक नाका म्हणटा, डिसिजन कोण घेतले? आपापल्या गांवचे डिसिजन लोकांनी घेवपाक जाय, गांवकारांनी घेवंक जाय. तेन्ना गांवचेच लोक सांगता ते आमकां नाका जाल्यार गव्हर्मेंट कित्याक हाडटा? प्रेशरायज करून हाडटा न्हू. आतां हेच्या पयलीं कितले प्रोटेस्ट केले हांगा, नाका म्हणून सांगलेले न्हू. पूण ही ऑटोक्रेसी जालें कशें दिसता तुमकां? ऑबियसली डेमोक्रेसी आमची आतां हें जालें, डेमोक्रेसीची हत्या जाता हें दिसता. होले हें जाता पळय तेन्ना आतां तुमी हांगा पळयत जाल्यार आतां गोंयान पळयत जाल्यार कितें जायना हें आहा. पयलीं काय आसलें, पयलीं कायद्या प्रमाणे सगळें चलतालें जातालें. आयज कितें आहा, आयज क्रायम्स जाल्ले आहा, मर्डर जाता, रेप जाता, आनी तांकां प्रोटेक्शन मेळटा. आनी हे कोण करता? हो सरकार. आतां तुमी दिल्लीक वचून पळयत जाल्यार पळय कितें जाता तें. क्रायम्स रेट वाडलेले आहा इतले. आयज पयलीं UP आनी बिहाराक जे जाताले पळय ते आयज गोंयान पळोवपाक मेळटा आमकां. सो आतां हें कितें आहा, लोकांनी भायर सरोंक जाय. आमी कितें करता, लोक भायर सरना, तांकां प्रश्न विचारना, सगळे भियोन रावता. त्या खातीर हें वाडटा न्हू. तांकां कॉन्फिडन्स येता तितून. जेन्ना आमी लोक भायर सरतले, गोंयकार सगळे भायर सरतले पळय, तेन्ना हें जातलें, चेंज जातलें चेंज.